जेन्ना तुम्ही म्हाका थँक केलो ही बस दिवपाक, म्हाका एम्बेरेसमेंट म्हणटा पळय ते जाता. हांवें म्हज्या पयशांची बस दिवना. हे तुमचे आवय बापूय जे टॅक्स पे करता पळय ते टॅक्स सरकाराक वेता आनी त्या टॅक्सांतली आमी ही तुमकां बस दिल्या की तुम्ही शिकून तुम्ही व्हड जावन तुमचो डेव्हलपमेंट जावपा जाय, गांवचो डेव्हलपमेंट जावपा. उदाहरण जर दिवपाक जाय, जेन्ना तुमचे चेअरमॅनान सांगले आमचो धाकटुलो गांव, खेडो गांव, विलेज, म्हज्या भुरगेपणाची याद आयली. हांवूय एका विलेजीन जल्मला, रिमोट विलेज. आतां ती मातशी वयर सरता, अस्नोडा म्हणटा पळय ती अस्नोड्या. आनी एक उदाहरण दिता. आमचो पळय पत्रकार भाव आसा बाब रमेश, पळयला तुमी, हो पळय थंय उबो आसा. ताची चली अशीच विलेजीन शिकल्या आनी मागीर कॉलेजीन गेली आनी आयज ती कलेक्टर आसा. कलेक्टर आनी कलेक्टर म्हळ्यार कितें की जेन्ना घरांतली भायर सरतात, पुलीस आसा, व्हडले व्हडले पुलीस सलाम मारता तिका, बाकीचे IAS ऑफिसर सगळे रिसीव करतात. गाडयेन बसली, ऑफिसान पावली, थंय पुलीस आसा रिसीव करपाक. ती एक सायक मारप म्हणजे आख्खे ऍडमिनिस्ट्रेशन हालता. म्हाका तुमी तशें जाल्ले जाय. हांव चेअरमॅनाक रिक्वेस्ट करता, केन्ना जर तिका टायम मेळत जाल्यार तिकाय एक गांवांत हाडा. ओके, सो ताका एक बापूय कसो ताका कितले वर दिसता आसतले न्ही रमेश बाब? सो तशें म्हाका जाय तुमी सगळे आमची गोंयची भुरगीं आनी स्पेशली गांवची ह्या विलेजींतली तुमी वयर सरपाक जाय. Like, subscribe, and get notified.